हां हांव अहमदाचो बापूय म्हाजें नांव कैसर देवडी अहमदाचो बापूय हांव आनी ताका आतां ते भुरग्यांनी मारून बांबोळे एडमीट केला ताका खूब सिरियस आहा आनी हांव कितें चिंत्ता पोलीस बरें काम केलें पोलीस हेल्प केलें आमकां ना अशें न्हू पण आमकां परमल सावंत आसा CM आमचो आमकां मातसो हेल्प करूंक जाय आनी तांकां धरपा खातीर आनी बाबू आनी RK तो मेन आहा तांकां धरूंक ना अजुनूय आनी तांकां पयलीं धरूंक जाय हे आमचे रिक्वेस्ट आमचे रिक्वेस्ट आहा की आमी परमल सावंताक सुद्दां रिक्वेस्ट करता की तांकां बेगीन धरूंक जाय कित्याक अहमदाची कंडिशन इतले माझे नाव अमिना देवडी आसा हांव अहमद देवडीची आवय आसा म्हटल्यार म्हाका आतां म्हाज्या चेड्याचें दूख पळोवंक जायना आतां सगळे हांवें आमच्या इंडियाची पब्लीक आसा पळय ती आमकां हेल्प करूंक जाय कितें जाल्यार कशें बी करून म्हाज्या चेड्याचे ते खुनी आसा आनी तेंच्यांनी ताका मारला पळय ताका धरपाक आनी ताका कशें करून सजा मेळपाक आतां म्हाजो चेडो इतको त्रासान आसा आनी हेंच्यांनी सुशेगाद भोंवंक लागल्या आमी हांगा 4 दीस जाले आतां 3 दीस जाले आमी हांगासर उपाशी मरोंक लागल्या सगळीं भुरगीं बाळां सगळीं जाणां बांबोळे आमचें घर म्हापशें आसा आनी आमचो जोशवा आसा पळय आमचो जोशवा सर तेणी आमकां खूब हेल्प केला ना म्हणना हांव आनी आमचो PI बी आसा म्हापशेचो तेणी बी आमकां हेल्प केला 3 जाणांक धरला म्हटल्यार मेन कोणी मारला पळय तेंच्यांनी आजून सुद्दां भायर सुशेगाद भोंवंक लागले कितें आमी तेंचे तर फॅमिलीक तेंच्यांनी उखलून हाडीत न्हू जाल्यार तेंच्यांनी बिळांसून मुनीर भायर येतले अशी आसा आमची मागणी आनी CM सर आसा पळय प्रमोद सावंत तेंचे बी आमी उपकार मानता की तेंच्यांनी इतके हेल्प केला पुलिसांक सगळ्यांक सांगला की तांकां कशें बी करून धरून हाडा म्हणून बट आजून सुद्दां कांय जावंक ना हांव रिक्वेस्ट करता आनी व्हडली मागणी करता की ताका कशें बी करून तुमी धरपाचें ताका आनी ताका कितें ती सजा दिवपाची ना आमकां न्याय दिवपाची आमचे गोंयाचे पब्लीक बी न्हू आमकां न्याय दिवपाचो आमच्या वांगडा आमच्या तेंच्यांनी रावपाचें अशें दुसरे फावटी खंयच्या आवयक आपल्या भुरग्याक असो मरता पळोवंक जायना अशें म्हणून कित्याक जाणा आतां तो मरणाच्या कगारार आसा ओके आनी डॉक्टरान कितें सांगला कसो आहा डॉक्टरान सांगला तेचे अजून कांयच अप्रूव ना म्हणून खूब सिरियस आसा म्हणून सांगला तेंच्यांनी आमकां पळोवंक सुद्दां दिवंक ना आतां ब्रेनाचें ऑपरेशन केला तेचें ते सक्सेसफूल जावंक ना आनी ताका परत आयज 4:30 ऑपरेशन आहा तेचें परत दुसरे फावट आनी तितले ताका मारला तेंच्यांनी 7-8 जाण सगळ्यांनी रॉड मारला तेची तकलीचेर आनी 2 जाणांक मारला संदेशाकूय मारला तेंच्यांनी संदेश साळकर ताकाय खूब मारला आमकां तुमी हेल्प करपाचें म्हणून आनी म्हापशेचो PI आसा पळय ताका बी हांव रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी काम केलें तें बरें केलें वायट करूंक ना आमचे 3 जाणांक धरून हाडले म्हटल्यार आमी हांगा रडोंक लागला दुखाच्या झरींनी कित्याक जाणा आमच्या चेड्याक पळोवंक जायना आमचे कडेन इतले त्रासान आसा तो 3 दीस जालो ना हाला ना धुला ना कांय ना अशें तेणी कितें चूक केली म्हणून हेंच्यांनी अशें ताका मरा पर्यंत मारले आनी तेंच्यांनी ताका धमकी दिवन आपयला त्याच्या मनात चोरी असली जाल्यार तो आपल्या फ्रेंडांक 10 जाणांक घेवन वयतलो आसलो म्हटल्यार हो बाबडो आपल्या एका फ्रेंडा वांगडा गेलो तितलो तांकां हे मेळ्ळो चान्स कितें ताका मारपाक लागून तेंच्यांनी कितें मनीस ना कितें तें कितें खसय आसा कितें बोकडो कापता ते आसा तेंच्यांनी तांकां दूख लागना कितें म्हाज्या चेड्याक अशें तेंच्यांनी मरा पर्यंत मारले तेंचे कोण आवय बापूय ना भाव भयण ना तेंचे तांकां दूख लागना सर तुमी आमकां न्याय दिवपाचें आमचे गोंयाचे पब्लीक बी आमचे मातशें सपोर्ट करपाचें CM सर सपोर्ट करपाचें बाबू सर आसा पळय तेणी आमकां सपोर्ट करपाचें म्हापशेचे पुलीस बी आमकां सपोर्ट करपाचें हे आमची मागणी आसा आनी सर आनी एक गोश्ट आसा म्हाजी कितें जाणा म्हाजी सून आसा पळय ती प्रेग्नेंट आसा 7 म्हयन्याचे तो तेचे कडेन पांयार असो गिडगिडोंक लागला कितें म्हणून बाबा म्हाजे जीव बक्षा तुमी कितें म्हाजी बायल प्रेग्नेंट आसा 7 म्हयन्याची म्हटल्यार तांकां तेचेर रेहम येवंक ना मात सुद्दां ते बाबडे जेयना खायना काय ना रडोन तेचो जीव अर्दो जाला तुमकां जाय जाल्यार पळया म्हाका ताका तुमचे कडेन खूब मागणी आसा कितें जाणा म्हाजे सुनेचे मातशे हाल पळया आमी आवय बापूय आसा पळय आमकां आनी कोण आदार ना तोच एक चेडो आमचो आदार कितें आनी म्हाजो घोव आसा तो हार्ट पेशंट आसा हांव शुगर पेशंट आसा आमचो जोडकार तोच भुरगो आनी हेंच्यांनी असो ताका करून उडयला पळय आनी सांगूंक जायना कितें तो वाचतलो काय ना म्हणून आतां दोतोरान सांगला तेचें परत आनी एक ऑपरेशन आसा म्हणून आतां कशें आमी कितें करपाचें म्हाका कांय कळना सर ताका लागून तुमी आमी तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता कशें बी करून तुमी आमकां न्याय दिवपाचो म्हणून